नमस्कार. गोवा दूरदर्शनाच्या ह्या खाशेल्या कार्यावळीत तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. जीवन हे मोलादीक आनी हो जल्म म्हणटा ती देवाची देणगी. तेन्ना हे जिवीत दर एकल्यान खरें म्हळ्यार उमेदीन जगूंक जाय आनी त्याच बरोबर जापसालदारकेनूय जगूंक जाय. जायते फावट आमी जिविताच्या ह्या धांवपळींत आमी इतले फास्ट धांवतात की खंय तरी आमी जिविताचें मोल विसरतात. आनी जेन्ना आमकां जिविताचें मोल कळटा तेन्ना खंय तरी वेळ घडून गेल्ली आसता. आनी जेन्ना आमकां आमची चूक कळटा तेन्ना खंय तरी पश्चाताप करपा बगर आमचे कडेन पर्याय उरना. आमी उलयतात रस्तो अपघातां बद्दल. रस्तो अपघात हाजी वाडटी संख्या जर आमी आज पळयली जाल्यार खंय तरी एक मोठो चिंतेचो असो विशय जावन आसा. आनी खरें म्हळ्यार हे रस्त्या वयले वाडटे अपघात कमी जावपा खातीर सरकार आपले परीन प्रयत्न करीत आसा. ताचोच एक भाग म्हणून खंय तरी सरकार रस्तो सुरक्षा मंथ म्हळ्यारच रोड सेफ्टी मंथ मनयता. आनी ह्या रोड सेफ्टी मंथा बद्दल अदीक म्हायती दिवपाक आमच्या मदीं आज उपस्थित आसात दोतोर बन्सी खंवटे. येवकार दोतोर. दोतोर बन्सी खंवटे हे कन्सल्टंट ऑर्थोपेडीक सर्जन जावन आसात. तशेंच गोंय वैजकी म्हाविद्यालयांत तांणी दोतोरकीचें शिक्षण घेतले उपरांत फुडें तांणी चेन्नय हांगा MS केलें आनी पुण्याक पिडियाट्रीक ऑर्थोपेडीक सर्जरीचें तांणी शिक्षण घेतिल्लें आसा. आनी फाटलीं 6 वर्सां ते मडगांवच्या दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलांत प्रॅक्टीस करतात. तेच भायर GMC आनी आजिलो हॉस्पिटलांतूय ते भेट दित आसात. परतून एकदां तुमकां येवकार दोतोर. दोतोर, सुरवातीक आमकां सांगात की रस्तो सुरक्षा सप्तक मनयता आसतना, रस्तो सुरक्षा म्हयनो मनयता आसतना रस्त्या वयल्या अपघातांची कितली नोंदणी सरकाराच्या डायरे भितर जाल्ली आसा? धन्यवाद, थँक्यू. सो 2023 समजा पळयलें म्हळ्यार फाटल्या वर्सा 2832 एक्सिडेंट जाल्ले जे नोंद जाल्या. तातूंत 256 एक्सिडेंटांनी 276 लोक मरण पावले. म्हणल्यार पळोवपाक गेल्यार प्रत्येक आठवड्याक 5 लोक मरण पावले एक्सिडेंटान. आनी हातूंतले 70% एक्सिडेंट हे 2 व्हिलराचेर जाल्ले. 2022 3000 एक्सिडेंट, 270 लोक 250 एक्सिडेंटांनी मरण पावले. 2021 म्हळ्यार 2 वर्सां पयलीं 2800 एक्सिडेंट, तातूंत 2026 लोक मरण पाविल्ले आनी 218 एक्सिडेंटांनी. सो ही जी आतां आंकडो तुमी आतां आमकां सांगिल्लो आसा, खरें म्हळ्यार हो आंकडो मोठो चिंता करपा सारकी गजाल आसा. दर एकल्यान म्हाका दिसता ह्या विशयाचेर स्वताच आमी विचार करपाक जाय. कारण तशें जर पळोवंक गेलें जाल्यार पयलींच्या काळा परस आतां खंय तरी जिवन अदीक फास्ट जाल्लें आसा. आनी जेन्ना अदीक फास्ट जिवन जाता तेन्ना खंय तरी आमकां आमच्या एका जाग्या वयल्यान दुसऱ्या जाग्यार वचपाची खूब घाई जाल्ली आसा. आंकडो जर पळयलो जाल्यार म्हाका दिसता प्रत्येकान कितें तरी खऱ्यांनीच सिरियसली विचार करपाची गरज आसा. ह्या आंकड्याची खरें म्हळ्यार देख कितें? आतां ज्या तरेन आतां सांगिल्लें की प्रत्येक आठवड्याक 5 लोक मरतात, पूण ते 5 लोक जे आसतात किंवा हे जे सगळे लोक मरण पावले ते रस्त्याचेर कोण आसता जो ब्रेड अर्नर म्हळ्यार आपल्या फॅमिली खातीर काम करपी असो यंग असो मनीस आसा जो फॅमिली चलयता, जो युजली 20 ते 60 ह्या वयोगटान आसता, जो कमयता, कामाक वचपी मनीस. तो समजा मरण पावता जाल्यार ताज्या फाटल्यान जी ताजी फॅमिली आसा 4, 5, 6, 7, 8 जितले ताजे फॅमिलीन लोक आसा ते सगळ्यांक त्रास जाता. ते सगळ्यांक इकॉनॉमिकली त्रास जाता. तांचो सपोर्ट वता, तांकां परतो जाग्यार येवपाक तांकां टायम लागता. सो 5 लोक आठवड्याक, पूण कितले लोक अफेक्ट जाता ताच्या पेक्षा 10 पटीन म्हणल्यार 50 लोक. सो म्हणल्यार 250 एक्सिडेंटांनी लिटरली 2500 लोकांक त्रास जाता. सो हाजे खातीर रोड सेफ्टी मंथ, रोड सेफ्टी वीक हें तर गव्हर्मेंट करताच.
सो आंकडोय तुमी सांगलो, तुमी आमकां सांगलें की एका मनशा फाटल्यान कितले लोक म्हणजे ताजेर जे डिपेंडंट आसात ते सगळेच सफर जातात. सो खंय तरी म्हाका दिसता सरकारानूय हाजी दखल घेतिल्लीच आसा, ताका लागूनच सरकार हो रोड सेफ्टी मंथ मनयता. सो सरकारान नेमके आनी कितें कितें उपाय येवजण्यो केल्या रस्त्या वयले अपघात कमी जावचे ह्या खातीर? तर तुम्ही म्हणलें की सरकारान कितें केलां, सो म्हजें तरी म्हणणें आसा की फक्त सरकार होच हें सगळें जाग्यार हाडपाक शकता अशें ना तें. इट्स अ शेअर्ड रिस्पॉन्सिबिलिटी. सरकार आपलें काम करता, आमी एज अ सिटीजन्स आमी आमचें काम करपाक जाय. पूण समजा एक डिस्कशन समजा करपाक जाय जाल्यार आमी म्हणटात की हे समजा एक्सिडेंट म्हणल्यार हाजो अर्थ की अपघात जो आमच्या कंट्रोलान ना. अचानक जाल्लेली गजाल, अचानक जाल्ली गजाली, अनायस जाल्ल्यो गजाली म्हणून ताकाच एक्सिडेंट म्हणटात. तरी पूण आमी कित्याक उलयता हांगा येवन? तर अशें आसा की ज्यो थोडे वेरिएबल्स आसात जे आमकां कंट्रोल करपाक शकतात ते आमी कंट्रोल करपाक ट्राय करतात, कळ्ळें न्ही? सो हाका एक्सिडेंट भायल्या भायर ताका आमी तो शब्द दितात, पूण थोड्यो गजाली आमकां डेफिनेटली कंट्रोल करपाक जाता. सो हातूंत सरकाराचो रोल कितें? सरकाराचो रोल रस्ते स्मूथ सारके करप, ताजे खळगे काडप, ताका शोल्डर्स दिवप. रस्त्याक शोल्डर्स असतात सो दॅट समजा कोण तरी गाडी समजा ताजी भायर वता जाल्यार ती प्रोटेक्ट जाता. लॉ एनफोर्समेंट, पुलीस आसात, स्पीड लिमिट्स आसात. थोड्या हायवेचेर से अटल सेतूचेर बायकांक वचपाक दिनात, टू व्हिलर्स अलाउड ना, कित्याक थंय एक तरेची एक स्पीड आसा, ती स्पीड वयर सकयल जाली जाल्यार ट्रॅफिकाक प्रॉब्लेम जाता. थंय हाय स्पीड ब्रिजाचेर मदीं रावप ना. गोंयानूच अशें न्ही, इवन भायले समजा तुमी फास्ट हायवेज पळयले, मुंबय पुणे हायवे, 6 लेन 4 लेन 6 लेन 8 लेन हायवेज, ताजेर मदीं रावपाक मेळना. ताका सर्वीस रोड आसता, तुका रावपा जाल्यार तूं सर्वीस रोडाचेर वचून रावचें पडटा. ह्यो सगळ्यो गजाली ह्यो सगळ्यो गव्हर्मेंटाच्यो गजाली गव्हर्मेंट करतात. तशेंच नेम मोडले जाल्यार म्हाका दिसता खूब खर अशी तांणी फायनूय दवरिल्ली आसा. ती सुद्दां आतां सद्या वाडयल्या, हय, गव्हर्मेंटान ती फायन वाडयल्या, म्हळ्यार एक तरेचो भंय घालपाचो प्रयत्न केला. बरोबर. सेकंडली सेंट्रल गव्हर्मेंटान BS6 म्हणटा ते आतां सगळे नव्यो गाडयो येतात. तूं बसलो की ताका पयलीं सीट बेल्ट लावचोच पडटा, नाल्यार तो आवाज करत रावता. आतां दोनी सायडीन म्हळ्यार सायडीन जो बसता आनी गाडी चलोवपी दोगांय खातीर सीट बेल्टाचे आवाज येतात. तशेंच आनी एकट्यान मदीं एक बायका खातीर केल्लें की तूं हेल्मेट घालना तो पर्यंत ती बायक ऑन जायना. पूण ते अजून ते चलनान अजून येवना. पूण हें एक फुडलें कितें तरी गव्हर्मेंटा सायडींतल्यान करपाक मेळटा. सेकंडली ट्रॅफीक सिग्नल्स, गव्हर्मेंटान ट्रॅफीक सिग्नल्स दवरल्या, आमी ते पाळपाक जाय, ते आमच्या खातीरूच दवरल्या. स्पीड ब्रेकर्सूय आसात रस्त्यार, स्पीड ब्रेकर्सूय आसात, सो दॅट समजा ज्या जाग्याचेर स्कुलां आसात, लोक यो वच करतात, थंय रावतात, भुरगे रावतात, क्रॉसींग आसात, त्या जाग्याचेर गव्हर्मेंटान तें करून दवरलां. समजा एक्सिडेंट जालो जाल्यार ताजे खातीर हॉस्पिटल्स, इमर्जन्सी खातीर तुका रोखडें हॉस्पिटलान वचपाक PHC आसात, CHC आसा, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स आसा. सो गोंयांत तरी तूं 1 वरा भितर खंयच्यानूय तूं एका मेजर हॉस्पिटलान पावपाक शकता. बरोबर. सो ते भायर एम्ब्युलन्स 108 आसा, EMRI इमर्जन्सी सर्विसीस. सो 108 समजा नंबर डायल केलो जाल्यार तो डेफिनेटली तुका कलेक्ट करतात आनी ते 10 ते 15 मिनटां भितर खंयच्याय मेजर हालींच जो तर एक नवी आमी हें पळयलां की 108 पयलींच एक 2 व्हिलर येता, 108 इमर्जन्सी 2 व्हिलर, त्या बद्दल थोडी म्हायती सांगा आमकां. सो ताका इमर्जन्सी रिस्पॉन्डर अशें म्हणटात. सो जातून समजा मिनिमल झूज किंवा फर्स्ट कितें तरी पळोवपाक जाय आसता, तर ती समजा एम्ब्युलन्स समजा लेट जाता जाल्यार हो बायक घेवन थंय पयलीं पावता. ओके. आनी थंय तो फर्स्ट एड कितें तरी करपाचें आसा जाल्यार तो तें करून घेता. आनी समजा तें सेटल जाता जाल्यार ते एम्ब्युलन्स आनी ताका व्हरपा येना पेशंटाक. थंयच समजा त्याच जाग्यार समजा सेटल जाता जाल्यार तो एकटोच तें सेटल करून परतो येता. समजा पेशंटाक समजा हॉस्पिटलान व्हरपा जाय जाल्यार तो ती इन्फॉर्मेशन फुडें रिले करता. पूण ते प्रत्येक गजाली प्रत्येक केसी खातीर गरज आसता अशी ना. समजा एम्ब्युलन्स अवेलेबल ना जाल्यार तो वता. अदरवायज एम्ब्युलन्स समजा लागीं आसल्यार एम्ब्युलन्स डेफिनेटली ताका कलेक्ट करता. ओके ओके ओके. सो हें जालें गव्हर्मेंटाचें.
आतां आमी उलोवया आमची एज अ सिटीजन आमची कितें रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा. आमी कितें करतात की कितेंय चूक जाली कितेंय वायट गजाल जाली जाल्यार आमी सदांच सरकाराच्या माथ्यार मारता आनी ओगी बसता. सो खंय तरी एक नागरीक म्हणून आमची कितें तरी जबाबदारी आसतली. सामकें, कित्याक अल्टिमेटली वी आर द गव्हर्मेंट इज अस अशें न्ही. इट इज डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड. बरोबर. सो इट इज अ शेअर्ड रिस्पॉन्सिबिलिटी. ही सेफ्टी सगळ्यां खातीर. सो शिस्त बाळगोवप, डिसिप्लीन, रोड सेफ्टी डिसिप्लीन ह्यो गजाली आमकां गव्हर्मेंट थोड्यो गजाली सांगपाक शकतात. पूण जे शिस्त जी आसा ती स्वताक लावन घेवपाक जाय. एज अ फॅमिली, एज पेरंट्स आमच्या भुरग्यांक कशें सांगपाचें. सो हाजे खातीर हेल्मेट, बायक चलयतना हेल्मेट घालपाचें. खूब म्हळ्यार भुरगेपणांतल्यान पयलींच्यान समज डीडी दूरदर्शनाचेर पळयल्यो जाल्यार वेगवेगळ्यो एड्स येताल्यो नॅशनल लेवलाचेर सुद्दां. हेल्मेट घालून वचात, हेल्मेट घालून वचात. सीट बेल्ट लावपाचें. सोरो पिवन गाडी चलोवप ना. सारकें. ड्रिंकींग एंड ड्रायव्हिंग शूड नॉट बी डन. हें सगळे कडेन लायिल्लें आसा. हें पाळचें पडटा. रॅश एंड नेग्लिजन्स ड्रायव्हिंग जे म्हणटात की ती मजेक गाडी चलोवप, स्टायली मारपाक. स्टायल. सो ह्यो गजाली खंय तरी आमकां त्यो कंट्रोल करच्यो पडटल्यो. कित्याक एक अशें वय आसता की हें सगळें मजा दिसता. पूण हांवें केसीस पळयल्या लायसन नासतना 16-17 वर्साचेर बायक चलोवन तेन्ना एक्सिडेंट जावन तो 30-35 वर्सां जाला. पूण ताका जन्मभर बेड तो स्पेसिफिकली बेड रिडन ना, पूण ताका डिसेबिलिटी आसा. ओके. म्हळ्यार खंयचे खंय गाडी चलयली आनी ताका जन्मभर त्रास जालो. करेक्ट. सो ह्यो 2-4 केसीस हांवें पळयल्यात, पूण अश्यो कितल्योश्योच आसतल्यो. आनी ड्रायव्हिंग म्हणटा तें गाडी चलोवप हें एक प्रिविलेज आसा. म्हळ्यार ती एक आमकां एक फायद्याची गजाल आसा आमकां ती. विशेष अधिकार. तो आमचो हक्क न्ही. तो आमचो ज्या तरेन बाळ गंगाधर टिळकान म्हणिल्लें न्ही, फ्रीडम इज आवर रायट. की आमचो जन्मसिद्ध हक्क आसा. बरोबर. फ्रीडम इज आवर जन्मसिद्ध हक्क आसा तें मान्य आसा. पूण गाडी चलोवप हो जन्मसिद्ध हक्क न्ही. तो आमकां एक एडवांटेज. इट्स अ प्रिविलेज. इट्स अ लग्जरी. सो जी ओल्ड एक तांबडी कलरची लायसन्स येताली ही डिजिटल लायसन्साच्या पयलीं, ताजेर हें सदां बरयल्लें आसतालें की ड्रायव्हिंग इज अ प्रिविलेज. इट्स नॉट अ रायट. बरोबर. सो आमी तें एक आमकां एडवांटेज मेळ्ळा ह्या टॅक्नोलॉजी खातीर. आमचें काम इजी जावपा खातीर आमकां ती एक एडवांटेज मेळ्ळा. ती आमी एक्सप्लॉयट करप ना, ताचो आमी अब्यूज करप ना, गैरफायदा घेवपाचे ना. सो आमकां त्या लिमिटान रावन त्यो गजाली करच्यो पडटल्यो. आतां एक्सिडेंट समजा जालो जाल्यारूय आमकां कितें कितें करपाक मेळटा. बरोबर. तर 108 जशें तुमी सांगलें, फर्स्ट रिस्पॉन्डर्स 108 ताका फोन करपाचो फर्स्ट. कित्याक दोतोर त्या गजाली कडेन वचचे पयलीं मुद्दम म्हाका एक गजाल तुमकां हें करन दिसता. आमचें डिस्कशन चल्लां त्या विशयाचेर. खंय तरी आजकाल आमकां न्ही प्रत्येक गजालीची घाई आसता. एका जाग्या वयल्यान दुसऱ्या जाग्यार पावपाची घाई आसताच ना न्ही. पूण खंय तरी जेन्ना भुरगो 18 वर्सांक लागीं जाता म्हळ्यार एक 14-15 वर्सां कंप्लीट जाली की भुरग्याक खंय तरी एक उमेद येता की आपणें गाडी चलोवची. मागीर हट्ट करून आवय बापाय फाटल्यान लागप आनी हट्ट करून कशें तरी करून तांचे कडल्यान चावी घेवप आनी गाडी घेवन वचप आनी मागीर अपघाताक कारणीभूत ठरप. सो खंय तरी म्हाका दिसता की ह्या विशयाचेरूय तुमी मातशें सांगचें की आवय बापूय नाका जाल्ले हट्ट भुरग्याचे पुरयता आनी मागीर आयुश्यभर त्रासान पडटा. अश्योय गजाली आमी पेपरार वाचतात खूब फाटी. हय. सो लायसन मेळच्या पयलीं भुरग्याक गाडी दिवपाची ना. हें प्रत्येक नागरिकान स्वता खातीर करपाक जाय, लोकां खातीर न्ही. कित्याक गाडी चलोवपी ताजो स्वताचो भुरगो, गाडी स्वताची. सो फक्त तुज्या भुरग्याचे स्वताचे सेफ्टी न्ही तर लोकांचीय सेफ्टी. कित्याक अशें जाल्लें आसा की गाडी हांगा थंय वचून आनी कोणाक तरी लागिल्ली आसा आनी ताजो जीव गेल्लो आसा. सो स्वताच्या भुरग्याची काळजी आसाच. ताजे खातीर जो पर्यंत तो लिगल एजाचो जायना तो पर्यंत ताच्या हातान चावी दिवपाचें ना. आनी आतां तो म्हणटलो आपणाक सोरो जाय, 10 वर्साचो भुरगो म्हणटलो आपणाक सोरो जाय, तूं ताका सोरो हाडून दिवचो ना न्ही, कितलोय हट्ट करूं. कित्याक तूं सामको शुअर आसा की ताका गरज ना म्हणून. त्याच तरेन जो पर्यंत ताका लायसन्साची एज मेळना तो पर्यंत तो कितलोय हट्ट करूं न्ही. तें आमी ताजें आयकुवप ना. हाकाच डिसिप्लीन म्हणटात. हीच शिस्त.
सो ही फक्त चालकांनी तर तांच्या पालकांनी सुद्धा ही चिंतपाक जाय. सो रोड सेफ्टी, सो ही सेफ्टी म्हणटा ती सगळ्या गजालींनी ही सेफ्टी जाता, फक्त एक गजाल अशी न्ही. एक एम्ब्युलन्स थंय पावपाक किंवा त्या मनशाक हॉस्पिटलान व्हरपाक थोडो टायम लागता. सो तेदे वेळार आमी जबाबदार नागरीक म्हणून ताका कशी मदत करपाक शकता? सो जशें आमी 108च्या बद्दल म्हणटालो, 108 हें गोंयांत तरी सद्या आनी गोंयचे थोडे स्टेट्स आसात, कित्याक प्रत्येक स्टेटान तांचो इमर्जन्सी नंबर मातसो वेगळो आसा. अमेरिकेन पळयलें जाल्यार तो तांकां 911 म्हणटात, 911 अशें तांची सॉंग सुद्धा खूब येतात 911. सो गोंयांत सद्या तो 108 आसा. पयलीं तो 100 बी अशें कितें आशिल्लो, पुलिसांक 100. सो हांगा हेल्था खातीर 108 इमर्जन्सी आनी 108 खूब बरी सर्वीस दितात. ते येवन तुका घरा सुद्दां येवन व्हरतात. सो फर्स्ट समजा आमी एक्सिडेंट समजा पयलो रस्त्यार, फर्स्ट रिस्पॉन्डर म्हणून, जाल्यार 108क फोन करपाचो. ताच्या मागीर फर्स्ट एडा खातीर मातशी ट्रेनिंग जाय पडटा. बरोबर. सो समजा पांय समजा मोडलो, समजा थंय रक्त येता, ब्लिडींग येता, जाल्यार तें बंद कशें करपाचें. समजा एकटो समजा श्वास सारको घेना तर ताका CPR कसो दिवपाचो, हाका मातशें ट्रेनिंग जाय पडटा. पूण हें समजा कांयच ना जाल्यार सुद्दां फर्स्ट रिस्पॉन्डर म्हणून तुमी 108क तरी फोन करपाक शकता. सो जें कितें जालां ऑलरेडी आनी आपणाक समजा थंय समजना जाल्यार तातूंत जी डॅमेज जाला ती चड करप ना. जी ऑलरेडी डॅमेज आसा ती चड डॅमेज करपाची ना. तें समजूपाक जाता. रक्त समजा व्हांवता जाल्यार थंय तें कपड्यान किंवा लेसान दामून दवरपाचें जो पर्यंत 108 येना. गोल्डन आवर म्हणटा तो कॉन्सेप्ट आसा. सो फर्स्ट एका वरान समजा एक अपघात जालो, फर्स्ट एका वरान समजा पेशंट हॉस्पिटलान पावता जाल्यार ताजी जगपाचे चान्सीस खूब वाडटात. म्हणून ताका गोल्डन आवर, भांगराळें वर. सो द फर्स्ट 1 hour इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आतां तुमी म्हणलें की समजा हांवें सांगलें तशें फर्स्ट एड किंवा CPR, कार्डिओ पल्मोनरी रिसिसिटेशन, हें आतां ट्रेनिंग कोण दितात? बरें. सो रोड सेफ्टी विका खातीर DHS म्हणल्यार डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ सर्विसीस, ANM आसा, ऑक्झिलरी नर्स मिडवायफ, म्हणल्यार ते नर्सिसा भशेन आसता, प्रत्येक गांवांत आसता. तांकां बेजीक लायफ सपोर्ट BLS म्हणजे तांकां ट्रेनिंग दिता. मागीर कम्युनिटी फर्स्ट रिस्पॉन्डर्स म्हणल्यार सोसायटीन जे लोक आसात, नॉर्मल सिटीजन म्हळ्यार हेल्थ कॅर वर्कर्स म्हणल्यार हॉस्पिटलान किंवा अशें काम करपी न्ही, जे हेर सगळे लोक आसात, तांकां फर्स्ट रिस्पॉन्डर म्हणून ट्रेनिंग दिवपाचें सुद्दां काम DHS डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ सर्विसीस करता सद्या. पंचायतीक लोकल पंचायत आनी हेल्थ सेंटर अशें मेळून सगळे तांकां पयलीं झूज बी कितें करपाक जाय हें ट्रेनिंग चलता. मागीर मेडिकल ऑफिसराचे गोंयांत आसात सगळे, तांकां प्रत्येक वर्सा एकदां किंवा दोनदां ATLS म्हणल्यार एडवान्स ट्रॉमा लायफ सपोर्ट. समजा पेशंट समजा असो सिरियस आयलो समजा त्या बेजीक फॅसिलिटीन, ज्या जाग्यार समजा ICU समजा ना, ताका समजा हायर सेंटराक रिफर करपाक जाय. पूण ताका बेश्टोच गाडयेन घालून किंवा बेश्टोच एम्ब्युलन्सान घालून धाडचे पेक्षा ताका थंय कितें मिनिमम करपाक मेळटा जाचें ताजें जेणे करून ताजें लायफ मातशें सेव जातलें. ताका ATLS म्हणटात. ते मेडिकल ऑफिसराकूय ट्रेनिंग चल्लां. नर्सीस आसात, तांकां सुद्दां 108 तांकां ट्रेनिंग दिलां EMRIन की इमर्जन्सी वेळाचेर कितें करपाचें. पुलिसांक फर्स्ट रिस्पॉन्डर म्हणून समजा, कित्याक खूब वेळा पुलिसूय गस्तीत आसता लागीं. सो ते समजा पावले 108च्या पयलीं समजा ते पावले, तांणी कितें करपाचें. सो पुलिसांकूय एज्युकेशन दिवपाचें चल्लां. प्लस अशे प्रोग्राम म्हणल्यार मुलाखत घेतली, इंटरव्यू घेतले, व्हिडिओ केले. सो अशें करून सोशल मिडियाचेर उपयोग करून तांकां सुद्दां की रोड सेफ्टी ही आसची. कित्याक जो पर्यंत तुज्या कोण तरी वळखीच्या लोकांचेर जायना न्ही, तेन्ना तो पर्यंत तुका कळना आनी तितले पर्यंत रावप ना. प्रत्येक आपल्या हाजेरूच करपा जाय, आपल्या मनशाचेरूच येवपा जाय अशें न करता इन जनरल पब्लीक सेफ्टी ह्यो गजाली चल्ल्या. इन्फॉर्मेशन, एज्युकेशन आनी कम्युनिकेशन हाजे खातीर हे व्हिडिओज आनी इंटरव्यू, सोशल मिडिया
हाज्या खातीर सुद्दां डायरेक्टोरेट ऑफ हेल्थ सर्वीस स्पेसिफिकली ह्या रोड सेफ्टी वीक, एक्चुअली रोड सेफ्टी वीक हो गोंयचो, रोड सेफ्टी मंथ हो एट नॅशनल लेवल. सो फक्त लोकलीच आमी हें करता अशें ना, हो प्रॉब्लेम देशभर आसा. सो देशभर सेंट्रल गव्हर्मेंट सुद्दां हातूंत इन्वॉल्व जावन रोड सेफ्टी मंथ केला ह्या वेळार. तर तुमी जायती मुलाखत, ह्या मुलाखती भितर जायते इन्फॉर्मेशन आमकां म्हायती दिवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. खूब सोंप्या पद्दतीन तुमी आमकां रोड सेफ्टी बद्दल म्हायती दिल्ली आसा. सो कार्यावळीच्या शेवटाक एक निमाणो प्रश्न हांव तुमकां विचारता की आयच्या काळान आमी हो रोड सेफ्टी वीक जो आसा, जो सरकार आमच्या खातीर करता, राबयता, लास्ट एक मेसेज तुमी ह्या बद्दल आमच्या पळोवप्यांक कितें दिवपाक सोदतात? शिस्त, डिसिप्लीन. रस्त्यार गाडी चलयतना इट्स अ पब्लीक स्पेस. जेन्ना फूल सोसायटी एक कडेन येता, सो स्वताची रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतनाच दुसऱ्याची रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय. जो एक्सिडेंटान केन्ना मेळना होच बरो ड्रायव्हर असो न्ही. जो एक एक्सिडेंट अवॉयड करपाक शकता तो बरो ड्रायव्हर. म्हळ्यार समजा एक एक्सिडेंट जावपाची आसा दुसऱ्याचो कोणाच तरी पूण समज तूं बरी गाडी चलोवन ती अवॉयड करता, हाका एक बरो ड्रायव्हर म्हणटात. सो बेजिकली आमी कितें करपाक शकतात नागरीक म्हणून, तर आपलेच शिस्त सारकी दवरपाची. गव्हर्मेंट आपलें काम करता थ्रू रोड जे ते चल्ला, पूण समजा मेसेज समजा अल्टिमेट दिवपाची आसा जाल्यार ती स्वताची शिस्त दवरपाक जाय. ओके. आनी गूड सॅमेरिटन लॉ म्हणल्यार समजा कोणाक तरी एक्सिडेंट जालो जाल्यार तातूंतल्यान ताका हेल्प करून तूं तातूंत फसचो ना हाजे खातीर सुद्दां गव्हर्मेंटान लॉ केला. नाल्यार पयलीं आमचें कितें आशिल्लें की कोणें तरी समजा एक्सिडेंटा खातीर इन्फॉर्मेशन दिलें जाल्यार ताका पुलीस येवन विचारताले, ताका विटनेस घेताले, ताका विटनेस म्हणून घेताले. सो ताका आतां तें प्रोटेक्शन मेळटा. ताका ताणें एकदां स्टेटमेंट दिलो की ताका परते कोण आपयनात. ओके. सो एक्सिडेंट न करप आनी समजा जालो जाल्यार ताका फर्स्ट रिस्पॉन्ड करप, ह्यो दोन गजाली केल्यार आमकां ह्या रोड सेफ्टी गजाल जी आसा म्हणल्यार रोड सेफ्टी विकाची आमचे मेसेज पावली अशें जातलें. ओके. देव बरें करूं दोतोर. आज आमच्या भितर ह्या खास रोड सेफ्टी मंथ जो सरकार मनयता ताज्या बद्दल अदीक म्हायती दिवपाक आमच्या मदीं आज उपस्थित आशिल्ले दोतोर बन्सी खंवटे. आनी खरेंच खूब सोंप्या रितीन तांणी आमकां रस्त्यो सुरक्षा बद्दल म्हायती दिल्ली आसा. आनी म्हाका दिसता की हो पुराय आमची ही मुलाखत जी आसा हातूंतल्यान खरें म्हणल्यार प्रत्येक जबाबदार नागरिकान देख घेय सारकें आसा. आनी तशेंच दोतोरान सांगलां तशें की गाडी चलयता आसतना फक्त स्वताची न्हय दुसऱ्याची सेफ्टी आमी पळोवप अत्यंत गरजेचें आसा. एक जबाबदार ड्रायव्हर जावया, एक जबाबदार नागरीक जावया आनी ह्या जबाबदारीनच खंय तरी स्वताचोय जीव राखता आसतना दुसऱ्यांचोय जीव राखुया आनी आमी सरकाराकूय मदत करुया. कारण सगळ्यो गजाली सरकार करतलो म्हणून आमी हातार हात दवरून बसून उपयोग ना. खंय तरी आमी बी सरकाराक रस्त्या सुरक्षा सप्ताह मनयता आसतना अपघातांचो आंकडो कमी करपा खातीर आदार करुया. परतून एकदां दोतोर बन्सी खंवटे तुमी मुद्दामून आयले त्या खातीर दूरदर्शना वतीन तुमचे हांव उपकार आठयतां. देव बरें करूं.